Hello, I'm Martha Pereira from Cochin, Aldona. I just want to inform you that my mobile has been hacked and any messages which I ask you for help, please ignore it. It's all false. I'm not asking for help. So please be aware of this also that your mobile will not be hacked too. Take care. तुवें आतां आयकलां आसतलें की आमची गांवची भयण मार्था मुगे शेजारी तिजे वॉट्सॅप अकाउंट हॅक जाला म्हण आनी तिगे फ्रेंड्स आसात ते वॉट्सॅपान तांकां मेसेज धाडटात सांगपाक मार्थाक हेल्प जाय म्हण मार्थाक पयशे जाय म्हण आनी मार्था प्रॉब्लमा आसा म्हण आनी तिणें तुमकां सांगलां की मातशें मानून घेवपाचें न्ही म्हणून आनी कोणाचे असले मेसेजीस जाल्यार इग्नोर करपाचे पण हांव कित्याक हांव तुमकां एडिशनली सांगता ही कितकोन जाली तिका एक मेसेज आयलो वॉट्सॅपाचेर आनी ते मेसेज तेगे फ्रेंडाचो आयलो तेगे फ्रेंडागे वॉट्सॅपाचे नंबरासून आयलो म्हाका दुबाव आसा त्या फ्रेंडाचे वॉट्सॅप पासून हॅक जालो म्हण आनी ते नंबरासून एक मेसेज आयला सांगपाक एक कोड धाड आनी मार्था बायन कोड धाडलो आनी रोखडो तिगे वॉट्सॅप फ्रीज जालो आनी वॉट्सॅप चलना लागलो हे सायडीक तो चोर आहा तो तेगे मार्थागे फ्रेंडान कॉन्टॅक्ट लिस्टान कोण फ्रेंड आहा ते तेंक मेसेज धाडपाक लागलो सो म्हजें मागणें तुका कोणें मेसेज धाड जाल्यार की कोण त्रासान पडलो एअरपोर्टा पयशे नाय एअरपोर्टा उरलो भायर गांवां आहा जाल्यार आनी थिंगाय पयशे नाय म्हण मातशें हेल्प कर मातशें धाड म्हण पयशे 500 रुपया पासून मागे जाल्यार मातशें कांय जाणां एक पाटी धाडलें तुगे अकाउंट हॅक जातलो तुगे बँक अकाउंटूय हॅक जातलो आनी तुगे पयशे नाक जातले बारीक अमाउंट मागले जाल्यार पासून चिंत नाका अरे 100 रुपया 500 रुपया धाडूं जाता तुगे एक पाटी तुवें धाडलो तुगे अकाउंट सगळे एक्सेस जातलो आनी मागीर तुजें फूल अकाउंट साफ करून ते चोरून वयतले तुका मागीर पुलिसी दाबो पडटले हिंगाय थिंगा दाबो पडटले आनी हे सायडीन केस चलवतो ती ते मेळटले मेळनात म्हूण तुगे पयलीं बोर्सांतूं तुगे अकाउंटांत पयशे वयतले सो म्हजें मागणें तुमकां कोणू तुका मेसेज धाड जाल्यार हो कोड म्हाका धाड म्हूण धाडनाका कोणें मेसेज धाड जाल्यार तुका म्हाका त्रास जाला म्हाका पयशे जाय म्हूण मातशें धाड रिप्लाय करनाका तूं जाय जाल्यार पासून ब्लॉक कर तें वॉट्सॅप आनी फिजिकली फोन कर तेका तुगे फ्रेंडाक फोन कर आनी क्रॉस चॅक कर वॉट्सॅपाचेर रिप्लाय करनाका आनी तिसरें चुरचुरी दिसनाका कोणाचे हो फाटल्यान आसतलो तो चोर आसतलो आनी चुरचूर दिसोन तुगे पयशे फकत ते 100 रुपया वयचना 500 रुपया वयचना फूल अकाउंट तुगे पयशे आहा ते तितले वयतले तुगेले आनीक एक सांगू सोदता हांव तुमकां की म्हाका एक कॉल आयल्लो नंबर आसलो आयक तो +99186121170 +91 नाशिल्लो +991 हेजेरूय म्हाका कळ्ळें हो एक फेक नंबर कंप्युटर नंबर आसतलो आनी नॉट अ जेन्युइन फोन नंबर इट इज ती पासून दुबयची न्ही सिंगापोरची न्ही हाँगकाँगची कोड पासून न्ही आनी म्हाका कळ्ळें तें US नंबर पासून न्ही +991 +91 न्ही +991 हांवें घेयलो ना तो कॉल आनी ती वॉयस मेसेज गेली कित्याक म्हगे आयफोनाचेर ती वॉयस मेसेज एक्टिवेट आसा आनी हे म्हाका उतरां येयली तूं आयकात सामकें हॅलो दीस इज बेंगलोर पुलीस डिपार्टमेंट देर इज वायोलेशन फ्रॉम युअर मोबायल नंबर फॉर फर्दर इन्फॉर्मेशन प्लीज प्रेस 0 परत रिपीट केलें हॅलो दीस इज बेंगलोर पुलीस डिपार्टमेंट देर इज वायोलेशन फ्रॉम युअर मोबायल नंबर फॉर फर्दर इन्फॉर्मेशन प्लीज प्रेस 0 म्हणून एक जाय आसलोलें तो कॉल करता आसतना मगे हांव 0 मारतलो आनी 0 मारतना मगे फोन हॅक करतलो मातशें एश कोन्न तूं नंबर पळय बेश्टे दोड दामपून फोन घेयनाका नंबर तूं ओळखना जाल्यार नंबर मातशें तूं दुबाव जाल्या पासून सोड तूं फोन घेयनाका मेसेज घाल आनी तूं मेसेज घाल हू इज दीस म्हण मागीर तुका आन्सर येतलो तुगे फ्रेंड जाल्यार तुगे सोयरे जाल्यार कित्याक हांव सांगता असले कॉल अननोन कॉल हॅकर आहात ते आनी आनीक एक मेसेज येयलो म्हाका
मगे पार्सल वयता हूंय खंय हांव नेणा हूंय वयतलो पार्सल म्हणून कोणाक पार्सल धाडलो ना ते पार्सल वयता म्हूण तुगे पार्सलाचे कसले प्रॉब्लम येता म्हूण आनीक एक तेसलो +80 बेंगलोराचे +9180 आसपा जाय पूण +80 म्हणल्यार तुका हेजेरूय पडटा हे फोटींग पड म्हणून आनी थिंग म्हाका सांगलां वॉयस मेसेज वॉयस मेलाचे गेले ते मुगे पार्सलाचे प्रॉब्लम जाला प्रेस 9 म्हणलं थिंगा आनी म्हाका आनी पाटीक फोन येयलो वी आर ट्रायंग टू कॉन्टेक्ट यू बट यू आर नॉट रिस्पॉन्डिंग म्हणून रागार जालो कोण ते हांव नेणा म्हूण हे चोर भोंवतात ते देखून तुमकां हें सांगता असले कॉल येतात तेन्ना मातशें घेयनाका तुमी सोमते फोंडा पडटले हे सायबर क्रायम ते आनी सायबर क्रायमाक रिपोर्ट करून पडटले नाल्यार नियरस्ट पुलीस स्टेशनार तुमी वसात आनी सांगात असलो स्ट्रेंज कॉल आयले जाल्यार तुमी रोखडे रिपोर्ट करात हे नंबरासून ते ट्रेस करून मागीर ते आमचे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया पासून सायबर सेल आसा ते सगळे ट्रेस करून मागीर तांकां धरूंक शकतले